गायज, गुड मॉर्निंग. तर आईचो व्हिडिओ न्हय बेगिनात असो स्टार्ट करता. म्हटल्यार सकाळचो व्हडलोसो असो टायम जावंक नासलो. आयज हांव बेगिनात उठलें बीन, सगळ्यान पयलीं न्हावन बीन घेतलें, फ्रेश जालें आनी तेज्या उपरांत म्हणटात तशें देवारो क्लीन करपाक घेतलो. तसो तर न्हय आमी देवारो 15 दिसांनी नाल्यार म्हयन्यान म्हणटा तसो क्लीन करतातूच. बट आयज न्हय अंगारकी संकश्टी आसली आनी म्हाजो आनी मम्मीचो उपास सुद्दां. सो ह्याच निमतान म्हटलें आयज डीप क्लीन करून घेवया देवारो आनी तेच्या मागीर म्हटलें पुजाय बीन करून घेवया. तशें पळोवपाक गेल्यार म्हणटा तशें म्हयन्यान 2 फावटी तरी क्लीन देवारो आमी करतातूच. पूण आयज कशें आहा, आयज संकश्टी बी आसा, सो गणपती बीन पुजेक लायतली. तेका लागून म्हटलें देवारो जो आसा न्हय तो बरो डीप क्लीन करून घेवया. मागीर कशें पुजा करपाक सुद्दां बरें दिसता न्हय, एकदम फ्रेश अशें. सो सगळे मुर्ते बीन काडून घेतले आनी आदले दिसा मम्मीन थोडेशे मुर्ते काडलेले, कारण म्हणटा तशें आयज सकाळींच न्हय तिणी बरें पितांबरी बीन लावन बरें धुवून घेतलेले. सो आतां देवारो क्लीन करतना सगळ्यान पयलीं सुको कपडो मारलो, तेच्या मागीर लिक्वीड मारून घेतलें आनी लिक्वीड मारल्या उपरांत परत आसलो तसो सुको कपडो मारून घेतलो. म्हटल्यार न्हय देवारो क्लीन करपाक हांगसर हांव एक टायपचें लिक्वीड यूज करता, तितून फर्निचराक शायन बी येता आनी डस्ट आसत न्हय तो बरे तरेन क्लीन जाता. सो क्लीन बीन करून घेतलो आनी आसले तशे मुर्ते सेट करपाक स्टार्ट केले. सो गणपतीची मुर्ती बीन हांवें हांगसर लिक्वीडलान बरी म्हणटा तशी फुसून घेतली आनी हांगसर आमची लायट न्हय येता वयताली, कारण सकाळच्यान लायट बीन आसली. सो मदीं मदीं तुमकां लायट दिसतली, मदीं मदीं काळोख बी दिसतलो, हेकाच लागून की लायट ना आमची, तेका लागून. सो आसले तशे एक एक करून फोटो म्हण मुर्ते म्हण लावपाक स्टार्ट केले. फोटोय बीन म्हणटा तशें हांव फुसून घेता आनी आमचे देवाऱ्यांतले थोडे मुर्ते आसा ते पितांबरीन बीन न्हय धुवपाक सुद्दां मेळटा. सो ते मागीर मम्मी म्हणटा तशें धुवन बीन घेता आनी तेच्या उपरांत म्हणटा तशें दिव्याचें आयदन सुद्दां तिणी क्लीन बीन करून अशें घेतलेलें. सर न्हय मम्मी वस्त्र करून दिता म्हाका ही पळयात. वस्त्र करप तिचें चालू आसा आनी म्हाजी आतां पुजा आसा न्हय ती स्टार्ट जातली. ऑलमोस्ट जालें, फकत वस्त्र केलें काय पुजा स्टार्ट करतलें हांव. आनी हांगसर हे पळय सगळें सेटअप करून घेतलें हांवें सारकें प्रॉपर म्हणटा तशें. आतां म्हणटा तशें पुजा स्टार्ट करतलें. एक तर आमची लायट न्हय येता वयता सामकी कंटिन्युअसली. हे पळयात वस्त्र बीन करून घेतलें तशें सोमतीच म्हटल्यार पुजा करून घेवया. आनी हांगसर सुद्दां लायट न्हय मदींच म्हणटा तशी येवन परत गेल्ली. सो आतां म्हटलें पुजा बीन करून घेवया. आनी खूब जाणांचो आयज उपास सुद्दां आसतलो, कारण ह्या वर्साची ही पयलीच संकश्टी आसा. बरी येयली न्हय सामकी म्हणटा तशें. न्यू इयर स्टार्ट जातात पयलीच संकश्टी येयली आनी खूब जाणां देवळान सुद्दां गेली आसतली म्हणटात तशी. सो हांगसर म्हजी पुजा चालू आसली. थोडे फारशे हांवें शूट केला, चड अशें पुजा करतना शूट करूंक ना, बट थोडेशे क्लीप हांवें घेतलेले पुजा करतना. सो अशे तरेन हांगसर म्हजी पुजा चालू आसली. आनी त्याच बरोबर म्हणटा तशें पळोवया आतां लायट बी केन्ना येता ती, कारण पुजा तर म्हाजी ऑलरेडी जाल्ली बट लायट काय येवंक नासली. सो हे गायज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुमी? आय होप तुमी सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. सो फायनली म्हणटा तशी म्हजी पुजा बीन जाल्ली आसा आनी मदीं म्हणटा तशी लायट येता वयता सामकी. आतां लायट येयल्या ही पळयात. सो पुजा बीन जाली आनी आतां लायट येयली. सो एक्चुली न्हय आयज आमची लायट ना, कालूच कन्फर्म केल्लें, म्हटल्यार काल आमकां इन्फॉर्म केल्लें की आयज लायट नासतली म्हणून. थोडेशें लायटीचें कितें काम चालू आसा दिसता, तेका लागून. आनी आयज आसा अंगारकी संकश्टी म्हणटात तशी. सो सगळ्यान पयलीं पुजा बीन करून घेतली, न्हाले धुले, हे सगळे गोश्टी जाल्ले आसा, कारण आयज तर आमचो उपास न्हू म्हणटा तसो. तशें आमी शिरो केळी बीन तशें खाता, कडक असो उपास ना. बट जेवण जें आसा न्हय तें डायरेक्ट सांजचें म्हणटा तशें. सो अशें आसा. सो आतां च्या बीन पिवपाक जाय. च्यावे बरोबर म्हाका दिसता मम्मी शिरो करतली, सो तो खावपाक जाय. आनी तेच्या मागीर मदीं आमी फ्रुट्स बीन तशें खाल्ले जाल्यार, चड करून खायना, मातशी दनपारची च्या घेतली जाल्यार, नाल्यार डायरेक्ट मागीर रातचें जेवण अशें आसा. आनी आयज तर देवळान वचपाक म्हाका पॉसिबल ना, कारण एक्चुली म्हटल्यार त्या दीस संजे आसलें सो म्हाका वचपाक बरें जाल्लें. बट आयज काय अशें येना की देवळान वयतलें म्हणून, बट त्या दीस वचून येयल्लें न्हय, सो दर्शन जालें म्हजें म्हणटा तशें. सो अशें आसा. सो सांजच्या टायमार मोदक बीन पळोवया कशें कितें करतली की ना कितें, हें तुमकां फुडें कळटलें.
सो चला तर सगळ्यात पयलीं चाव घेवया आनी केंस म्हजे सद्या आसा वले. पुजा करतानाय न्हय हांवें ते अशेंच हे केल्ले, म्हटल्यार कशेंचेच आसले, कारण वले आसता न्हय आनी वले आसतना ते सारके जावप म्हटल्यार मुश्कील म्हणटा तशें आतां सुकोवपाक जाय. सो चला चाव बीन घेवया आनी मागीर फुडलो प्लॅन पळोवया कसो कितें आसा तो. ओके. सो गायज हांगसर आमी न्हय शिरो खावपाक बसल्या आनी कितें म्हणटली की तूं दाळ. सो मम्मीची न्हय खंयची दाळ सुजले तुजी, उजवी काय दाळी? उजवी दाळ सुजले आनी अशें जाला. शिरो खाता शिरो. सो हो पळय शिरो केला आनी शिऱ्याचे एक हे जालें, कसलो तरी कलर घातला हेणी आनी विचित्र कलर येयला शिरो. शिरो बरो आसा, फक्त तेजो कलर ना विचित्र जाला, कसलो केसर घातलो खंय तिणी, जो हांवें बिरयानीक हाडलेलो. एक्चुली तो कलर बरो, बट कोण जाणा कितें म्हणून. सो चला दाखयता तुमकां शिरो काय. शिरो कलर न्हय कसोसो दिसता, म्हटल्यार एक्चुली तिणी कसलो कलर घातला तेका लागून असो कलर येयलो, काळोख सामको. सो गायज दनपारचें न्हय हे एक जालें आनी आमची लायट काय आजून येवंक ना म्हणटा तशी, आनी इतल्यान येवपाची बीन ना ती. म्हाका दिसता न्हय सांजची अशी लायट येतली, कारण मेजर सद्या काम चालू आसा आमच्या हांगसरूच खांडायचेर म्हणटा तशें. सो पोल बीन सद्या चेंज करप चालू आसा, तेका लागून सकाळच्यान आमची लायट ना. तर पळोवया कशें कितें जाता तें. आयज काय म्हणटा तशें जेवणाचें कांय प्रॉब्लम ना, सो ते ओके आहा म्हणटा तशें. सांजचें न्हय जेवण बीन सगळें करप. सो वदरच्यान न्हय असोच टायम गेलो म्हणटात तसो. आयज फ्री, आयज व्हडलेंशें काम कांय ना, रेसिपी बीन शूट करप ना. सो फ्री टायम आसा, सो म्हटलें थोडीशी रोजां आसा, तेजो म्हटलें हार बीन करून घेवया, एक गणपतीक घालूंक गावतलो. खूब रोजां आसली ती तेका लागून. हे पळयात हांगसर न्हय सद्या वायरी दिसतले तुमकां. हे पळयात सद्या अशे तरेन न्हय हांगसर काम चालू आसा म्हणटात तशें, तेका लागून लायट बंद उडयल्या. ही पळयात ही आसा न्हय ब्लॅक कलर, ती आमची वायर. हे पळयात नेट आसा तेका लागून तुमकां प्रॉपर दिसचें ना. सो ह्या खांब्याचेर न्हय काम चालू आसा. हे पळयात आनी तो जो दिसता न्हय तो आसा न्यू पोल. हे पळयात. सो पळोवया आतां केन्ना मेरेन काम जाता तें. सो हेकाच लागून न्हय कळ्ळें आसतलें तुमकां कित्याक लायट सकाळच्यान बंद उडयल्या ती, आनी हांगसर मम्मीचें काम चालू आसा म्हणटात तशें. सो मम्मी आतां करता उसळ. सो तिने न्हय मूग बीन उकडून घेतले, आतां गोड बीन घातले भितर. सो उसळ करया म्हणपा लागली ती, कारण वरचो शिरो मातसो गडबड जालो तेका लागून. एक्चुली न्हय मम्मी शिरो खूब बरो करता, पूण आयज खबर ना तिका भूक लागलेली दिसता. बेगिना भूक लागलेली दिसता तिका. तिची दाट दुखता ना तेका लागून. सो उसळ करतली, मागीर ती खातली आनी मागीर जेवणाची तयारी अशी आसा. पयशे भरले दाडीन, मम्मीन दाडेन पयशे भरले. दाखयता तुमकां, दाखय गे. उजवी उजवी दाट सुजले तिची, पयशे भरल्या खंय तिणी दाडेन. गणपतीन पयशे दिले, थोडेशे आमकांय दी पयशे दाडेंतले. नाका दाट सुजोंक आसा आमची. सो उसळ करतली आतां, ती खातली. आनी एक तर न्हू लायट आसता तेन्ना बरें, नाल्यार आतां गरमी जाता सामकी न्हय गे, गरमी जावपाक लागली मातशें. सो चला फटाफट उसळ बीन करून घेता, एक हार करून येवपाक जाय, तो आतां घेतलें हांव. सो गायज ही पळयात इतली बरी न्हय रोजां आसा आनी आमची ता म्हणटा तशी आमच्या पोरसांतली. सो हेजो म्हटलें एक हार करून घेवया, धाकटोसो गणपती. खूब म्हटल्यार न्हय थोडीशी हांवें देवाक घातली आनी इतली उरली. सो ती म्हटल्यार कितें करतली, एटलिस्ट हार जर करीत न्हय जाल्यार तो हार उरतलो तरी, रोजां बरी उरता अशी. सो गायज फायनली न्हय इतलो म्हणटा तसो कंप्लीट जालो. रोजां न्हय मोठी बारीक आसा तेका लागून मातसो प्रॉब्लम जाता. एका सायडीची सारकी आसता न्हू जाल्यार बरें जाता, हार बरो दिसता.
सो पळयात हांगसर म्हणटा तसो हार म्हाजो प्रॉपर कंप्लीट जालो धाकटोसो केलो बट बरो जालो सामको आनी मेन म्हटल्यार रोजां जी आसा ती गरजेत आसा सो आनीकूच बरें म्हणटा तशें हें पळयात तरी कलरींग बीन आसता न्हय जाल्यार आनीक बरो दिसतलो आसलो बट मातशी मोठी बारीक आसा ती रोजां सो कांय ना म्हणटा तशें सो सोमतेच आतां घालून घेतलें हांव गणपतीक सो गायज सांजची न्हय प्रॉपर 5 जाल्ली आसा आनी व्हिडिओ आतां कंटिन्यू करता खंय वयता गे तांकां उदीक दिता सो हे पळयात म्हणटा तशें हांगसर किचनान मॅसी आसा सामकें जेवणाची गडबड आत्तां लायट येयल्या हांगसर कातून बीन घेतला मम्मीन हांगसर गोड किसून घेतला हांगसर शीत करप चालू आसा आनी सायड बाय सायड हांगसर कोरी चाव दवरल्या सो हांगसर मम्मीन कोरी चाव दवरल्या कारण न्हय ते भायर काम करतात न्हय खांब्याचे तांकां दिवपाक लागून म्हणटा तशी चाव दवरल्या मम्मीन चाव दिवया म्हणपाक लागली सकाळच्यान ते काम कंटिन्यू करतात सामकें सो मदीं मम्मीन कितें तरी खावपाक दिल्लें एक्चुली आमचेच न्हय ते म्हणटा तशें अशें काम करतात बट बरें दिसना न्हय सो ताका लागून आनी लायट अजिबात मदीं येवंक नासली आतां येयली आमची 5 सुमार लायट सो मम्मीन दाळ बीन करून घेतली दाळ घेतल्या करून फकत आतां मोदक बीन करपाक जाय आनी मदीं सो म्हाजो मोबायलूय बंद पडलेलो म्हटल्यार बॅटरी लो सो ताका लागून व्हिडियोय कंटिन्यू करूंक ना आतां कंटिन्यू करता किचनान सामकें मॅसी आसा कारण गडबड एक तर काळोख आसलो सामको सो हे आतां काडूंक जाय मॅसी जाला ते सगळें म्हणटा तशें मिरसांग जस्ट नाव तिने वांटून घेतली कारण लायट येयली तशी पयलीं मिरसांग वांटून घेतली सो अशें आसा सो पळोवया म्हणटा तशें शीत चालू आसा मम्मीचें करप आनी हरयाळी बीन थोडीशी काडूंक जाय म्हाका आतां कारण सांजच्या टायमार पुजा करूंक जाय न्हय ताका लागून सो दिलें उदक दिलें सो मम्मीन तांकां उदक बीन व्हरून दिलें आतां दितली चाव म्हणटा तशी आनी चावे बरोबर कितें खावपाक दितली मम्मी घेवन वयता चाव म्हणटात तशी पळय सो च्या आमची रेडी जाली आतां घेवन वयता ही पळय सो हांगसर पळयात आतां क्लीन जालें खांब्याचें काम केलें आनी म्हटल्यार ओल्ड खांबो जो आसलो न्हय तो पाडलो आनी नेवीन घातलो हे पळयात हरशी न्हय जागो आसता आनी आयज लायट ना म्हटल्यार भरपूर न्हीद काडल्या जागरण न्हय रे हॅरी हय ती इल्ली रातभर जागरण केलें तेणी न्हय रे कितें आतां मोदक खावपाक जाय न्हू उड आतां उड सो आतां मोदक करपाक घेतली आमी सोमतीच म्हणटात तशी मम्मी पीठ बीन मळून मातशें दवरतली आनी मागीर मोदक करपाक घेतली सो गायज सद्या हांगसर स्टार्ट जाल्लें आसा मोदक करप हे पयात हांगसर मम्मीन मोदकूय करून घेतले 5 आनी अशे तरेन मोदक करप चालू आसा सद्या न्हू गे सो म्हाजी पुजा बीन जाली आनी धूप बीन दाखोवन जालो सो आतां म्हटल्यार मोदक करून घेवया बाकीचे रेडी आसा सगळे फकत हे चुल्ला करपाचें सो चला फ्राय करपाचें काम म्हाजें मम्मी करून दिता भाजपाचें काम मागीर म्हाजें आसता सो हे फटाफट आतां करून घेवया हे पळयात हांगसर तिणी करून घेतले म्हणटा तशें हे पळयात सो मोदक करून घेतले तिणी आतां थोडे पुरयो करया आमी थोडे सो चला हांवूय मम्मीक मातशीशी हेल्प करून घेता सो गायज हांगसर न्हय आमचे मोदक म्हणटा तशें कंप्लीट जाले आनी त्याच बरोबर थोडेशे न्हय आमी नेवरे करून घेतले हे पळयात कारण पीठ अशें चड जालें ताका लागून सो आनी पुरयो थोडेशे करून घेतले आतां कितें सोडा सो मम्मी हांगसर बेसन रेडी करून दवरता म्हणजे कापां फ्राय करून दवरतली आनी सोमतेच आतां हांव फ्राय करपाक घेतलें मोदक म्हणजे आतां मागीर फटाफट फ्राय करूंक गावतले ताका लागून फटाफट मागीर जेवपाकूय मेळटलें की मम्मी हांगा
इतलें जेवण बेगीन जालें न्हू तरी जेवतली आमी 10:30 बरोबर न्हू. इतलें बेगिना कर 10च्या पयलीं तर जेवण कशेंच जावपाचें ना. जेवची ना आमी इतलें बेगिना जेवण जालें तरी 10कूच जेवपाक जाय. सो चला बेगिना म्हणटात तशें हे फ्राय करून घेता. ऑलरेडी मम्मीन हांगसर तेल दवरला तापलेल्या. सो फ्राय करपाक स्टार्ट. सो गायज आतां आसलो तो म्हटल्यार म्हाजो टर्न सगळे गोश्टी फ्राय करून काडपाचो. सो सगळ्यान पयलीं हांगसर तेल म्हणटा तशें चॅक केलें तापलें की ना तें. सो तेल बरे तरेन तापोवन रेडी जाल्लें. इल्लेशें पीठ घालून न्हय पयलीं चॅक केलें बी. तेज्या मागीर म्हणटा तशें सगळ्यान पयलीं पुरयो फ्राय करून घेतले. कारण म्हटल्यार न्हय मागीर म्हटल्यार नेवरे बीन फ्राय करून घेवया. पुरयो कमी सुद्दां आसले आनी तेज्या भायर मोदक बीन फ्राय केले न्हय काय केन्ना केन्ना फुट्टा बीन आनी सोय बीन मागीर स्प्रेड जाता तेलान आनी तेल जें आसा न्हय तें काळपट पडटा. तेका लागून पुरयो सगळ्यान पयलीं हांवें फ्राय करून घेतले आनी तेज्या मागीर पुरयो जशें जालें न्हय तशें हांवें मोदक फ्राय करपाक स्टार्ट केलें. आनी मोदक फ्राय करपाक न्हय मातसोसो टायम सुद्दां वयता कंपेर टू पुरयेक तितलो टायम वचना. सो हांगसर एक करून आतां मोदक घालपाक हांवें स्टार्ट केलें. आनी पुरयो ज्यो आसा न्हय ते आमी बारीकूच केल्ले, चड मोठे अशे करूंक नासले आनी खुबूच अशे कमी केल्ले. सो आतां हांगसर एक मोदक हांवें स्टार्ट केलो फ्राय करपाक. सो 21 मोदक असले न्हय सो ते फटाफट म्हणटा तशे फ्राय करून घेतले हांवें. मोदक मातशे फ्राय करपाक टायम वयता. नेवरे सुद्दां म्हणटा तशें बेगिना जाता बट मोदक मातशे फ्राय करपाक टायम वयता. सो हांगसर म्हणटा तशें एकदां हांवें फ्राय करून काडले. सेकंड टायम घातले कारण 2-3 फावटी हांवें ती करून अशें फ्राय करून घेतले. कारण कायल जी आसा न्हय ती बारीकूच दवरलेली आनी मोदक फ्राय जाता म्हणसर एक बटाट सुद्दां तासून घेतलो आनी तेजी बारीक अशी कापां स्लायस मारून घेतले. कारण म्हटल्यार एक बटाट बी फ्राय करून काडया बेसनान सो आनीक टेस्टी जातलें जेवण. सो हांगसर म्हजे मोदक फ्राय करून बीन जाल्ले. आतां हांवें एक करून नेवरी जी आसा ती घालपाक स्टार्ट केल्ली. नेवरे जे आसा न्हय टोटल 5 केल्ले कारण मातशीशी सोय उरलेली. आनी हांगसर एक गडबड जाली ती म्हटल्यार न्हय एक मोदक फुटलो आनी तेल जें आसा तें स्प्रेड जालें मातशें म्हटल्यार काळपट जावपाक लागलें. सो तेज्या मागीर नेवरे जाले तशे पापड बीन फ्राय करून घेतले. तेज्या मागीर लास्ट उरली ती कापां म्हणटात तशी ती बीन फटाफट म्हणटा तशी फ्राय करून घेतले. सो हांगसर व्हिडियोन न्हय कितलें बरें दिसता न्हय कितलें फास्ट काम जाता म्हणून बट बॅक कॅमेरात टायम वयता. सो गायज टायमींग न्हय म्हणटा तसो 8:30 जाल्ली आसा आनी एक्चुली वदळच्यान किचनान म्हणटा तशें उबें आसा आनी भरपूरशे गोश्टी फ्राय करून काडले हांवें. मेन म्हटल्यार मोदक नेवऱ्यो पापड काडले. आतां लास्टाक थोडीशी कापां घातले ती बीन फ्राय करून घेता म्हटल्यार मागीर जालें म्हणटात तशें. आनी किचनान रावन इतली गरमी जावपाक लागली ना भरपूर अशें दिसता की फ्रेश जावपाचें म्हणून परत बट जेवन मागीर हांव फ्रेश जातलें. सगळ्यान पयलीं उपास हांव सोडयतलें आनी तेच्या मागीर म्हणटा तशें फ्रेश मातशें जातलें कारण हें सगळें ऑयली काम करून न्हय एकदम हें जाता सामकें. सो तेका लागून आनी चड अशी कापां काडूंक ना थोडीशी कापां काडलेली आमी कारण मागीर खुबूच जातलें न्हय तेका लागून. सो एकूच बटाट म्हणटा तसो कट केल्लो आनी मम्मी म्हटलें एकूच बटाट्याची कापां फ्राय करून घेवया. फाल्यां परत बुधवार न्हू तेका लागून. आनी उरलेली कापां बीन न्हय अजिबात बरी लागना. आमी उरलेली कापां बीन तशी खायना सो तेका लागून. सो जालें ऑलमोस्ट म्हणटा तशें. सो आतां गॅस बीन क्लीन करूंक जाय ऑयली जाल्ली आसा आमची. सो हे पळय हांगसर एक करून फ्राय करता आमचो बरो टायम गेलो म्हाका. सो मोदक प्रॉपर 21 केल्ले आसा. फाल्यां मागीर मम्मी म्हणटा तशी कशें एक्सचेंज जातले. फाल्यां मोदक काकी आमकां दितली आपूण केल्ले ते आनी आमी मागीर काकीक दितली अशें करून फाल्यां एक्सचेंज जातले. सो अशी कोण कोण करता कमेंट करून सांगात. सो फाल्यां एक्सचेंज जातले जे कितें करता न्हय स्पेशली मोदक म्हणटा तशें फाल्यां एक्सचेंज बाकी अशें कांय ना. पान सुद्दां देवाक दाखयले. हे पळयात आमचे पान म्हणटा तशें. लोणचे पापड मात घालूंक ना हांवें कारण ते मागीर घालतली. देवाक पान दाखयतना लोणचे पापड घालिनात खंय न्हू सो तेका लागून. सो अशे तरेन पान दाखयल्ले आसा हे पळयात.
सो फटाफट तुमकां पान दाखयता आयच्या पानान कितें आसा तें आनी तेजे मागीर व्हिडिओ एंड करता. हांगसर सद्या जेवतना मातशें आमी टी व्ही पळयता आनी तेच्या भायर मम्मी थंय बसल्या ती पळयत. सो अशें आसा आमचें आयचें पान म्हणटा तशें सिंपल अशी मम्मीन दाळ केल्या, तडकी दाळ, तेच्या मागीर शीत आसा, 2 टायपचे लोणचें आसा, एक आसा तें पंजाबी आनी तेच्या मागीर लिंबूचें आसा. हांगसर नेवरी, तेच्या मागीर 2 मोदक. सो जे म्हाका जाय ते घेतला हांवें. ओके. तेच्या मागीर हांगसर म्हणटा तशें बटाट्याची भाजी, उसळ, पुरी आनी पापड. सो अशे तरेन जेवण आसा, पळोवंक शकता तुमी. तेच्या उपरांत फुडें आमचे मोदक बी आसा, हे पळय जाय ते घेवपाचे, पापड आनी पुरी आनी कापां. सो कापां घालूंक नासली, आतां कापां एड करतलें हांव हांगसर. तेच्या मागीर हांगसर मम्मी जेवता ही पळय, हाय हाय करता तुमकां. सो गूड नायट म्हणगे. गुड नाईट. सो तुमकां कळ्ळें आसतलें आयज कितें स्पेशल आसा तें. सो चला तर आमी जेवन घेता आनी आयचो व्हिडिओ हांगसरूच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो असो जाल्यार लायक, शेअर, सबस्क्राईब करूंक विसरूं नाका. परत एकदा मेळया एका नवीन व्हिडिओन. ते आमचं देव बरें करूं. बाय बाय.